मोगाच्यानो आता आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. एलिझाबेथ नांवाची मूळ आयरिश देशांतली पूण अमेरिकेंत वावर करपी एक नर्स आसली आनी ती सदांच कुशाल. थोडी पिडेस्तां आसतालीं, रागार जातालीं, तापतालीं, पूण ती सदांच कुशाल. कोणी रागान उलोवं, तिडक उक्तावं ती ना, ती शांत. तेन्ना कोणें तिका विचारलें, सिस्टर एलिझाबेथ, तूं पळय सदांच शांत, तुजेर कोण कोण तापता आनी कितें कितें उलयता, तूं हांसून ओगी रावता. ल्हानपणी पासून तुजो स्वभावच असो काय विचारलें. ती म्हणटा, ना ना ना, शे आदीं म्हाका कितलो राग येतालो, हांव रागान बडबडटालीं, उलयतालीं. एक फावटी हांव अशें रागान उलयतना, कोणाचेर म्हाका राग आयलो उलयतना म्हजे आवयन म्हाका म्हणलें, एलिझाबेथ, तूं जेन्ना दुसऱ्यांचेर रागान उलयता, कित्याक तांणी तुका राग हाडयला, तेन्ना तुज्या जिविताची चावी तांच्या हातांत आसता. तुज्या जिविताची चावी दुसऱ्यांक दिवं नाका. ही म्हज्या आवयची उतरां सारकी म्हज्या काळजाक लागलीं आनी ती हांवें दवरली. आनी हांवें मागीर जेन्ना म्हाका कोणें राग हाडयलो, हांव शांत रावूंक लागलें. कित्याक आतां चावी म्हजे कडेन आसा, हांव कंट्रोल करतां. तांकां राग आयला म्हणून हांव कित्याक रागान बडबडूं. आनी हाका लागून ती आतां म्हाका संवय जाला, आतां म्हाका रागूच येना. काय बरी गजाल न्ही. आमच्या जिविताची चावी आमचे कडेन आसूंक जाय. जशी आमच्या घराची चावी आमी कोणा कोणाक दिता वय, भितर एक कबड आसा, तातूंत आमचें इल्लें भांगार आसा, दुडू आसा, ती चावी आमी कोणाकूय दिता ना न्ही, ती आमचेच कडेन दवरता. तर आमच्या जिविताची चावी आमी आमच्या कडेन दवरूं नाका. कोण आमकां राग हाडोवपी मनशां, तांणी आमकां राग हाडयलो म्हणून आमी जर प्रतिक्रिया दाखयली, कोण आमकां कंट्रोल करता ती आतां आमच्या रागान उलयल्लीं मनशां मागीर ओगो रावतलीं. पूण जर आमी रागान बडबडलीं, आमी तो राग दवरलो, लुकसाण कोणाचें? आमचें. म्हूण ती आमकां नाचयता आनी आमी नाचता. ते पळय त्या माकडाक नाचोवपी मनीस आसता, ते कितें करता, तो त्या माकडाक एक दोरी घाल्ली आसता आनी तो हालयता. त्या प्रकार माकड नाचता. कित्याक माकडां नाचूंक जाय, कित्याक तांतल्यान माकड नाचयतल्याक दुडू मेळटात. मागीर तो माकडाक बरें खावंक बिवंक कितें दिता. माकड जाणा आपूण आज बरो नाचलो जाल्यार म्हजो धनी म्हाका बरें कितें खावपाक दितलो. म्हणून आमी दुसऱ्यांनी आमकां नाचयलें म्हणून आमी नाचचें न्हय. कोण आमच्या रागार जाता जावं, तो तांचो निर्धार. पूण मागीर आमी कितें करूंक जाय तो आमचो निर्धार. आनी जितली पळय आमी शांत रावता तितलें आमकां बरें. कित्याक तांतल्यान आमचे कुडीची भलायकी बरी उरता, आमच्या मतीची भलायकी बरी उरता, आमच्या काळजाची म्हणजे आमच्या भावनाची बोगणाची भलायकी बरी उरता. आनी आमकां संबंद आसा. जेन्ना आमकां राग येता, तो राग मतींत उपजता न्ही, तो फकत मतीचो मतींत उरना, ताचो प्रभाव आमच्या कुडीचेर पडटा, आमच्या भावनांचेर पडटा. आनी कोण मागीर आमच्या लागीं मनशां येता तांकां आमी कोडसाण वांटत वता, कित्याक आमचे भितर पयलीं कोडसाण भरली आसा. त्याच जाग्यार आमच्या जिवितांत गोडसाण भरला, तर ती गोडसाण आमी वांटत वता न्ही. हाच्या आदीं हांवें तुमकां देखी दिल्ल्यो आसात. ऑगस्टाचे 15 तारखेर क्रिस्तांव लोक पातोळ्यो उकडटा आनी आमची हिंदू भाव भयणी नागपंचमीक पातोळ्यो करतात हळदीच्या खोल्याच्यो. आतां जर आमच्या घरांत पातोळ्यो उकडटात आनी कोण मनशां भितर येतात, तांकां त्या
पातोळी उकडपाचो परमळ आसा आपसोच तांच्या नाकाक लागतलोच न्ही आनी आमी कांय सांगची गरज ना कांय ना तांकां खबर लागतलें आमच्या घरांत आज पातोळ्यो करतात चिंतुया आमच्या घरा एक बरो पिकलोलो पणस आसा आनी तो आमी कापूंक बसल्या आनी आमची सेजान येता तिका तो परमळ येतलोच पूण ताचे बदल्याक आमच्या घरांत एक कुसलोलो हुंदीर आसा आनी तो मरून 3-4 दीस जाल्ले आसा आमच्या घरांत कोण भितर येतना तांकां घाण येवची ना ती आपलें नाक अशी बंद करची ना करतलींच न्ही तशेंच आमचें जिवीत जर कोडसाणीन भरलां नकारात्मक गजालींनी भरलां त्यो गजाली आपशींच हेरांक वेतात आनी तांचें जिवीत पाड करतात जर आमचें जिवीत घोडसाणीन भरलां सकारात्मक गजालींनी भरलां ताचोय प्रभाव हेरांचेर पडटा आनी तांचेंय जिवीत जाता तर आमी कसलीं मनशां जावंक जाय आमी बऱ्यो रुचीक पातोळ्यो वा बरो परमळीक पणस जावंक जाय वा कुसलोलो हुंदीर जावंक जाय हें कोणें ठरोवचें हें आमीच ठरोवंक जाय कित्याक आमच्या जिविताची चावी आमच्या हातांत आसा तर आमच्या जिविताची चावी सदांच आमी सांबाळून दवरुया आमचें जिवीत कुशाल भरीत करुया अर्थाभरीत करुया आनी हाका लागून दुसऱ्यांच्या जिवितांत खरी कुशालकाय खरो एकवट खरो मोग आमी पसरुया देव बरें करूं आनी मोग आसूं